सस्नाचा सस्ना नामांतुका स्वादिक सक्रमेता महिमा तुका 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 सस्नाचा सस्ना राखून तू रावलाय सांगताम कादिंचा राखून तू रावलाय सांगत आमकां दिवच्या राखून तू रावलाय सांगताम कादिंचा राखून तू रावलाय सांगत आमकां दिवच्या दुःखा आमची पुसून आमकां बुजोवच्या तुका आमची पुसून आमकां उजोवच्या दुःखा आमची पुसून आमकां बुजोवच्या तुका आमची पुसून आमकां उजोवच्या आमकां बुजोवच्या आमकां बुजोवच्या नामांतुका स्वादिक सक्रमेता महिमा तुका सस्नाचा सस्ना नामांतुका स्वादिक सक्रमेता महिमा तुका सस्नाचा सस्ना
Hallelujah. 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 Ergan tuka sumian Jesu, waglap tuka sumian Jesu, Maiman tuka sumian Jesu, Aradan tuka sumian Jesu, Amchi jini beton aradan tuka sumian Jesu, Amchi asha beton ko aradan tuka sumian Jesu, Amcha kalzaso mog beton aradan tuka sumian Jesu, Amso vishwas gat karna aradan tuka sumian Jesu, Tuji daya kalzan bagun aradan tuka sumian Jesu, Tuji birmot kalzan dovorno aradan tuka sumian Jesu, Tuzo upades kalzan dovorno aradan tuka sumian Jesu, Cezara so mog kalzan dovorno aradan kartaun sumian aradan tuka sumian Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Bosha. Mogachano, thoda tempo आधी अमेरिका तुका व्हरता आनी बरी विजा दिता हलें काम दिता म्हणून 5 लाख येपटीं खाणेल्लो एजंट परतून त्या तरणाट्याक तुका भायर आपण व्हरता म्हणून परतून 2 लाख परतून अर्जंटार तुका विजा येता आनी म्हणून परतून 3 लाख दिवन ಒಟ್ಟು 10 लाख मागीर विजाडीचे जाल्यार खाली इल्लेशे तोंदरे आत म्हणून हाका बाणोवन परतून 1 लाख ಒಟ್ಟು 11 लाख काडून हाका लात दिवन तो येदांट परनांदे पदरार जालो आनी हाका काल हें करचें म्हूण काणून कळना सकाळीं उठोन येणे पळयतना बाप्पूचे पयशे काणयल्यात तिशीन उठोन भायर या म्हणून तेणें दोंड घेतना आंटीचें तोंड दिसा तिचे कडेन 3 लाख काणयल्यात येणे इशिन मुखल्यान या म्हणटना ओणयेचे आनी दट्टूचे 2 लाख काणयल्यात तेणें फाटल्यान या म्हणटा थंय गाद्या कडेन या म्हणटना थंय आकयचे 3 लाख काणयल्यात तिशीन या म्हणटना थंय पळयतना शेजाऱ्यांचे 1 लाख काणयला 50,000 काणयल्यात 20,000 काणयल्यात अशेंच पाटीन दिवंक नात 2 वर्सां जालीं चेरक्यान केल्लें कांय ना आतां निमाणें खाली गेला म्हळ्यार मागण्याच्या वेळार थंय फेनाक दोरी घालची आनी मागणें करतना म्हाका विचारूंक घेना नातल्या घडी कडेन पळयतात हांव खंय गेलो काले म्हूण खंय खाणूंक जायना देखून फेनाक दोरी घालन बॅस दवरन मेजाचेर एक कदेल दवरन थंय फेनाक दोरी घालन आतां घालचें म्हूण गळ्या घालता म्हणटना आवय सोडास येता नमान बरी संतांबरी म्हणटना आनी आवय ल्हान आसतना म्हज्या खांद्यारात दवरन पटलून धरलें म्हणून परतून गळ्यांतली काडची बसची फाल्यां म्हणून आनी तशें म्हणून जाताना ताणें हें सोसूंक जायनासतना 8 विटे कितले दीस काणूंक जाताना जायना दुसरे दिसा नमान मरी भाव शिकयता आनी भावान आनी हांव खेळटाना भाव म्हजो बॉल घालतलो हांव खेळटलो म्हणून भाव सोडास येता कितें करचें मागीर एक दीस व्हडली माय कद्दाळ शिकयनातली थायज कद्दाळ शिकयता तिणें शिकयतना व्हडली मायन म्हाका हुस्क्यार करून सांगिल्लें म्हाका पुरो उडास आयल्यो काणयो तें पुरा पाप्पा मारूंक घेताना कशें व्हडली मायन आडयलें तें उडासा घेता एक दीस काणूंक जायना एक हप्तो फेलियर दोरी थंयत काणूंक जावना आनी तें म्हणटाना एका इश्टा कडेन सांगलें त्या इश्टान थंय थावन आमच्या हाका रितीरमंदी तें कावन्सिलींग आत्मज्योती काडलें आनी आत्मज्योतीचो बस सांगतना हाका काल सांगचें म्हणटाना थंय आयलो शांत जाल्लो एकलो बिजनसमॅन आतां सक्सेसफूल तो आयलो हांवें सांगलें हाका इंट्रोड्यूस करून दिलें आडवो तरणाटो म्हजे कडेन पुरो सांगलें सांगून जाताना वो आयलो वो अशेंच जावन देदेस्पर जावन कुटुंबां सगळ्या वयर हाडल्या कुटुंबान खाण उडोवन
देदेस्पर जाल्लो आतां सरेस्परान ताका व्हडलो केला मात न्ही कितल्या जाणांक तो हेल्प करता कळ्ळें बरें रिगान काम दिलां ताका 4 लाख हाडून येता 2 म्हयन्या 28 दिनां काम करता 4 लाख येता हाडून आनी 28 घरा बसल्यारय सांबाळ खंय म्हणे आसा गितलें काम देंवोन दिलां आतां ताणें मस्त आसतानी प्रकाण येयली हायली सक्सेसफूल देखून हांवें केलें ताका तो आयलो म्हजे कडेन ताका आयलो ताका बसलो आनी ताचे कडेन लोक काणांत हांवें सांगलें तूं पळय खरी जेम चिंतालो पळय हाळे करूंक बसरला तुवें त्या आमी मागणें प्राजीत करून सोडलें न्ही त्या झाडां हांव त्या झाडां ओलें प्राव काड आनी नातलें जाल्यार म्हाका आनी तो म्हज्या विशयान सगळां सांगता म्हजो ताका गुरू म्हूण काणयला म्हाका ताका तायस हांवें कित्याक आमी जुगात करूं नजो कित्याक देवाक एक सेकेंड चान्स दिजे तूं जेजू नासता जेजूक सांगता आमी दिनासतना हाळे पास मेळ्ळो आतां जेजू आमकां वो पास न्ही पास करता वयर व्हरता देखून जेजू सांगता आमी ताका साकार दिजे साकार दिवन एपटी पळया म्हणून ताणें साकार दिवन उपास रावन मागणें करून हें काम मेळ्ळेलें तो सगळां सांगता तो देखून तो आयले लक्षणां हाळे तुवें केलें म्हळ्यार करूं बाय सरला म्हूण ह्याचेर त्या गुतून तें खालें हांव सांगता म्हूण हांव म्हज्या रूम सोडलें गेलो ते 2 जाण बसले उलयले वो चेडो बदला अर्द्या घंटान येताना कंप्लीट बदलला ताणें दुखाणी सांगलां हाका कसो तो वयर आयलो आज कसो सक्सेसफूल जालो तुवें सक्सेसफूल जाता जेजू सेकेंड चान्स दी जेजू सेकेंड चान्स 13 लाख सोड तूं आमी आसा सोड ते 13 लाख सोड तूं जेजू के सेकेंड आतां जेजू लागीं ये तुका जेजू म्हाका वयर आला पळय म्हज्या वयर उंचल्या आसतना व्हरता ह्या कश्टांनी तुका शिकोवंक सोड जेजू कळलेली सावन तुका शिकयता पळय ग्रेटेस्ट लेसन्स ऑफ लायफ पाद्रे पियोकू त्या 5 गायांनी वळवळटाना जेजून एक व्हडलें लिसांव शिकयलें ताका दयाळ बापय जावचें कशें पाद्रे पियो खालें तूं करताय दयाळ जावं शीक म्हणून ह्या 5 गायांनी ताका दयाळ जावं भायर आयलोच आयलो पेत्रेलची म्हणल्या कडेन ताणें आस्पत्र बांदलां काजादी एलिवातो म्हणून काजादी एलिवातो म्हळ्यार लिबरेट करचें एलिवातो म्हणून सांगल्यार खोस्तांतान वयर काडचें घर म्हणून हर एकल्यांक कित्याक आनी बेस्ट इटलीचे दाखतर मेळचे थंय खंय गूण जायनातलो लोक थंय येता बेस्ट एक्सपर्ट आसचे थंय खेद व्हडलें हॉस्पिटल पळय आनी रिकताना पयलें तें मेळटा मागीर पाद्रे पियोचें स्ट्रायन इगर्ज मेळची पयलें वाटेर मेळचें हॉस्पिटल केदें व्हडू कितलीं रुमां एक डिफरंट हार्टाचें डिपार्टमेंट कातीचें डिपार्टमेंट एलर्जीचें डिपार्टमेंट पोटाचें कॅन्सराचें आनी मागीर वाटेर मेळटात आमकां व्हडलें आस्पत्र कित्याक म्हळ्यार तो म्हणलो म्हाका दुसऱ्यांक खंय नाका आस्पत्री म्हणून पयलीं आस्पत्री केली ताणें हे गाय जाल्ल्या उपरांत हे गाय मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या जिणेंत एक गाय मेळटा आमकां मोगाच्यान एक गाय मेळटा एक पुताचें खाम गेलें सुणेचें खाम गेलें आनी त्या वेळार आमी खालें कोंत काडलें खांड उडयलें वांजेल काडलो तिशीन घालो देवाक ना कालें खंय म्हाका परिक्षा करता तो कालें खंय तो हें कालें उणें केलां म्हाका कश्ट हाडटा सुरू केलें आमी सवालां देवाक म्हाका म्हजो मोग ना ताका देवाक आनी तांकां बळें ती कोठी जिणी जी येतात तांच्या त्या गांव भुरग्यांक सेरीक जाली व्हडली व्हडलीं कामां मेळ्ळीं तें सोडूं व्हडलें सोडून खंय शिकोना प्रमोशन मेळ्ळें ताका आमकां घालें आमकां लूज मोशन हांगा पोटान आसतना कंतीन तो खालें आमचो मोग करता खंय देव अशें आमी देवाक ताणें आमकां ताच्या व्हडल्यान मोग कितें मिस्तेर कितें ह्या कश्टा फाटल्यान ताचें जिखचें कशें म्हणून एक लिसांव शिकोवंक एक काम तिशीन केलां आमचें ताच्या व्हडलें काम दिवंक पडयलां आमकां एक खंय ताणें आड दवरलां राव रे पुता हेच्या पयलें हें चिक रे म्हणून आनी त्या दडा आमच्या जिणेचें ग्रेटेस्ट लिसांव आमकां मेळचें कश्टांच्या वेळार कुरीस वयल्या वेळार उडास्तोरया आमच्या वड्डीत हांवें पळयल्यात चड व्हड बांदून हाडले मानाचे पाद्राब ते कशे ते जोडले जाले म्हळ्यार तांणी कश्टान तेंचे कडेन उलयल्यार सांगतात कश्ट म्हणून कश्टांचे त्या पाद्राबांनी आमचे कडेन सांगलां कले कस भोगले गी म्हणून आतां फादर डेनीस हांगा आचुरलो आतां मी सांगलो एक दीस आमी सांगलें वचनाका फादर म्हणून थंय बेंगलोरांत जाग्याक एकच मोड सोडलें कोरोडांनी मोड लायले एका सायटांक आमची विजयनगरा थिंत आसा लगींत आसा व्हडलो जागो आनी हांव ती आसल्या आनी म्हाका कालें बगल्यान सकाळीं तुवें आज भायर वचून जो म्हणून कोटा वचून जो म्हणून म्हाका कित्याक म्हणलो तो रावडी आसा तेन्ना रावल्यात तुका आतां एटॅक करतात म्हणून तो म्हणलो तूं चिंता की हांवें डायबिटीसान मराजे म्हणून बीपीन मराजे म्हूण चिंता की ना येता म्हणलो आनी हेच्या पयलीं आमी दिमिकान व्हडल्यान मागलें ती एक मर्लीन आंटी म्हणून आली तिणें मागता तिणें म्हणी बोबाटान मागल्यार मागीर दुकांत कळटात आपा म्हणून ती रोडली हांवें सांगल्यार वो येता म्हाका अशें बगता सकाळीं मिसा वेळार ताका तलवार कोणून आसा तेन्ना खंय वो स्कुटारार वचूंक कारणांतली कोठा वचत वो भायर सरलो आनी गेलो वचनाका म्हळ्यार गेलोच तूं एक घडी ताच्या जिणेच्या सांगता
आनी थंय दोग जाण बसतात म्हणून वो बसोन जाला म्हाका फाटल्यान चेडोन आयला दोग जाण खाले घेयनाचे न्हय ते दोग जाण आसात म्हणून एक ल्हानसो भुरगो आनी एक व्हडल्या कडेन आतां था गी तलवार म्हणी पळयली की ना मग धाकट्या कडेन सायकलार कालें पळयलें आनी पाद्रा बेताना तो एकल्यान सिग्नल विशील घालें येताना त्या चेड्या कडेन आसा तलवार ताणें सायकलांतली काडली आनी त्या व्हडल्याक दिवंक अशी दिता म्हणटाना अशी उडयता म्हणटाना थंय वयर ती रावल्ल्या जाग्यार बारीक कालें बॅनार बांदूंक बारीक सरी बांदली त्या चेड्या दिसना उडयता म्हणटाना त्या तलवारीची तकली त्या सरयेक लागून थंय पडली ताच्या हाताक म्हणोना पाद्रा पाशार जावन जालो नातल्यार तो धरता आनी खातात तांकां तें ट्रेनींग केलां धरून कातरूंक तितल्यात पळोवंक एडजस्ट पाद्रा भांग आसता स्कुटारा थंय घालता तलवारीन त्याची तलवारीची तकली ताका दिसली तलवार सकयल पडली माडी जालो खर्मा म्हणालो तो तांकां इतले पयशे दिल्यात तांणी तो जागो तांणी भितर घाला सकडांनी पाद्रा झुजतात आमी दीस रात झुजल्या ते आज व्हडले इस्काला सवय फाटली चरित्रां देव आमकां राखता जिणेचे लिस्तांव शिकयता देखून आमकां देव सोडून घालिना तो सांगात आसता आमी चिंतनाका इल्ले कश्ट येताना आनी तलवार हाडून येताना हेर आमचे जागे भितर घालतना एक भाव 4 एकरे काडून भयणीक दिनासतना दिनातल्या वेळार ताच्या सांगात आसता देव म्हूण आमकां बघता तो वयर येता ताची भुरगीं प्रमोशन जावन विजा मेळटा आमच्या भुरग्यांक विजा ना सजा म्हण आमी हे लिसांव शिकचे द ग्रेटेस्ट लेसन्स ऑफ लायफ जिणेची लिसांवां महत्वाची लिसांवां जेजू कश्टांत आमकां शिकयता आनी ती शिकयल्या वेळार मागीर आमचें सक्सेस हें त्या मनशान त्या तरणाट्याक सांगलें तरणाटो बदल्लो मात्र न्ही जुगात काणयल्यांक तो आयला मुखार सांगूंक कोणी जर तर विजा पयशे दिवन जुगात करता म्हाका मुखार खाय ना काळो कोतू म्हणल्या वेळार उजवाड दाखोवंक तो भुरगो तुमकां हाता धरता तरणाटो तुमकां हाता धर मुखार चलयता तितल्यान तो जाला बरी पावरफूल जाला देखून उडा स्टोरी मोगाच्या न्हू हर एक आमकां कश्ट अनवर येताना आमचे कश्ट नश्ट हे हर एकांती देव कित्याक हे कश्ट धाडटा म्हण आमी चिंतचे नाका हर एकांत आमकां देव राखून व्हरता देखून आमी ताचेर एक घडी भर ताच्या कश्टांचेर दीस घालया आनी त्या दाळा आमकां सरस्पर देव कशें राखता गे म्हळ्यार आमकां कळीत जाता परच्या बुधवारा दीस आमी बेल्टांगडी आसली हांव तांकां आठापोवंक जायना कितें अशें जाता म्हूण समजोवच्या आमच्या सक्तेर ना म्हूण मागीर आमी तेगी जण आमकां एक सांगतना फादर ब्रॅक्स म्हणलो आमी तेगी जण या म्हूण मागीर बुधवारा संजे तेगी जण पात्राप गेले हांव तुमकां तो आमच्या गी जण मेळोवन गेल्यार पावरफूल जाता पावरफूल मागणी म्हणाजे थंय म्हणून गेली हांव आनी ती वचून मागणें तांची काणी कित्याक म्हळ्यार आवय पडली म्हणून तिचें फ्रॅक्चर जालें तिका आवयक तांणी आस्पत्रेक गेलें आनी दुसऱ्या दिसा व्हडलो पुतू आनी सूण तांची साखरी करची ती स्कुटारार तिका जेवण व्हरून वखद जाय म्हणलें ते वखद हाडून आयली व्हरता म्हणटा पेटो आडयलो दोगांय पडली दोगांची आड मोडल्यान न्हवऱ्याचें आड मोडलां आवयचें आड मोडलां सगळ्यांचें दावा पांयाचें आडत आवयचेंय दावा पांय सुणेचें दावा पांय पुताचोय दावा पांय हें कशें अर्थ करून कळोवचें तें जावन घरा येताना आनी एक भुरगें पडलां मागीर आनी एकाक कोल्या म्हणून पिडा म्हणना ताका जेवंक जायना खावंक जायना पोटान कांय एका फाटल्यान एक येतात आतां घर पळोवचें कोणें साखरी करची कोणें अशें म्हणून मागीर पळयतना जिणेचें लिसांव देव तांकां शिकयता थंय वायट सक्तेचें दुस्मानाचें कांय ना तांच्या जाग्यांतल्यान मारो करून दिलो आतां सगळीं गांवची एक जाल्यान तिनवांची आनी सडाव ती आमचे दोग ते मंडे मेळ्ळ्यात आनी आमची गेट आमचो जागो तांकां मात दिल्ले तिशीन मुसोर वरिजे म्हणून वरिजे आनी गेट उक्तीच दवरचे तेणें तोटा सायनय तोटा गोरवां येवन देखून आतां ताका देव आमकां लिसांव शिकयता व्हडले लिसांव तांकां शिकोवंक देव आयसा देखून देव काले म्हणटा म्हण एक घडी भर पळया देव कितें म्हणटा पळया एक घडी भर देव म्हणटा जर्मायाच्या प्रवच्या ग्रंथांत 30 आनी 3 अध्यायी 3रो श्लोक कितें म्हणटा पळया 3रो सरेस्पर अशें म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नातलें वर्ते गुट जिणेचे गुट हांव तुका सांगतलो म्हाका उलो मार कश्ट मारल्या वेळार तुवें अर्थ करनातले कठीण जिणेचे व्हडले गुट हांव तुका तिळसितालो कळयतलो देव सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून मोगाचे न्हू आमच्या जिणेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार व्हडली पिडा जायिल्ल्या वेळार नश्ट जाल्ल्या वेळार आमकां अणभरां सुकाणांतल्या वेळार आमकां देव कश्ट हाडटा तो कितलो मोगाळ आनी कितलें ताचें मोगाळ ताचें काळीज कितलें मोगान भरिल्लें
तेजें देवाचें काळीज कसलें मोण घेतलें म्हण तिळसूंक आमकां धाडटा देखून देवाक आमी कश्टांत उलो मारया आनी ताचे तावन आमी लिसांव शिकया आनी कश्टां वेळार एब्रांक बरयल्या पत्रांत 5 अध्याय 8 श्लोक सांगता तूं कूल राव कूल कूल थंड थंड कूल कूल राव आनी कूल रावल्या वेळार देवा लागीं तूं विचार कसले लिसांव सोम्या तूं म्हाका शिकोवंक ह्या परिस्थिती अशी जाल्या कुटुंबांत ह्या परिस्थितीन कसले लिसांव तूं म्हाका शिकयताय देव सांगात आसा म्हणून पयिल्ल्यान तो सांगता हांव आसा म्हण तो सांगता आनी ताचो वांटो आमकां समजाचें तो आमकां शिकयता आनी देवाचो वांटो आमकां कळीत जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाच्या मनाक हें कंठार आमी समर्पीत करया तुझे लागीं आयल्या येसुया तुझे लागीं आयल्या येसुया तुझे लागीं आयल्या येसुया एब्रांक बरयल्या पत्रांत 5 अध्याय 8 श्लोक सांगता
कितें आमकां जेजून सांगलें करूंक जेजू कितें जियेलां तेंत आमी केलां जालें जेजू कश्ट आयल्या वेळार ताणें कितें केलें आमकां कश्ट आयलां आमी कितें करचें आमी जेजूचो फाटलाव करूंक आयल्या जेजू बरी करूंक आयल्या देखून जेजून कितें केलें पळया हेब्राव बरयल्या पत्रांत 5 अध्याया 8 श्लोक आमकां कश्ट आयल्या वेळार आमच्या घरांनी परजोडोवन दी खंय कडेन बरोवन घालया तो सांगता त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें म्हूण तो शिकलो आपल्या सोंसल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें म्हणून तो जेजू शिकलो देखून बापाच्या मांडावळेक आमी खाल जावया आनी कश्टांच्या वेळार देव कितें शिकयता तें आमी शिकोवंक तयार जावया 30 आनी 7 जाणांक काम मेळोवंक 7 जाणां विजा मेळोवंक एकल्या पासपोर्ट मेळोवंक 20 आनी 4 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक कुरपां मेळोवंक 14 जाणांक सांबाळ मेळोवंक 12 जाणांक रीण दिल्लें फाटीं मेळोवंक 15 जाणांक रीण फारीक करूंक कुरपां मेळोवंक 5 जाणांक बरें फलितांश मेळोवंक 16 जाणांचो गरजागो बऱ्या मालाक विकून वचोवंक 20 आनी 6 जाणांक बिजनस वेपार वैवाटांत नसतांचे रावोवंक आनी बऱ्या माला विकून वचोवंक 13 जाणां मानसीक पिडाक गूण जावंक 8 जाणां वायट सगळ्या सांडूंक कुटपां मेळोवंक 13 जाणांक जें पियोवणें सोडून कुरपां मेळोवंक 5 जाणांक माट मंत्रांतावन आनी वायट सक्तेतावन सुटका मेळोवंक 18 जाणां जाग्याचे समस्या इत्यार्थ जावंक RTC मेळोवंक 10 जाणांक चोरी जाल्लें भांगार फाटीं मेळोवंक 16 जाणांक वायट सवय सोडून कुरपां मेळोवंक 9 जाणांक मतीचें समाधान मेळोवंक 20 आनी 6 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक काजाराचो बेस आसा जावंक 8 जाणांक भुरग्यांचें देणें पाव जावंक एकल्याक काजारी जोड्यान परतून माय मोगन एकवटून जिवोवंक 13 जाणांक काजारी जिणेचे समस्या इत्यार्थ जावन आदल्या बरी माय मोगान जिवोवंक कुरपां मेळोवंक 17 जाणांचे बांयतेर बऱ्याताण जावंक 100 कुटुंबांनी समाधान मेळोवंक 20 आनी 3 भुरग्यांनी वडिलांक काळ जावन चलोवंक 15 जाणांक रेतिरे मागण्यांत कुमसारांत उर्बा येवंक 2 कुटुंबांनी एकवट येवंक 100 आनी 30 आनी दोगांक बरी भलायकी आनी नाना तरांची पिडाक गूण जावंक 100 जाणांक दोळ्यांची पिडाक गूण जावंक 12 जाणांक काणवचे रावन काणाक आयकूंक 14 जाणांक एसिडिटी पिडाक गूण जावंक 18 जाणांक गॅस्ट्रीक पिडाक गूण जावंक 9 जाणांक कॅन्सर पिडाक गूण जावंक 21 जाणांक शुगर कंट्रोलाक येवंक 25 जाणांक BP कंट्रोलाक येवंक दोगांक लिव्हराचे समस्येक गूण जावंक 9 जाणांक काळजाची पिडाक गूण जावंक 18 जाणांक गांठी आतापायच्यो गांठी दुखी गूण जावंक दोगांक पायल्साची पिडाक गूण जावंक 25 जाणांक एलर्जीची कातीची आनी शेळीची एलर्जी गूण जावंक 4 जाणांक पिट्साची पिडाक गूण जावंक 14 जाणां इतरांच्या हेरांच्या गरजां खातीर मागतात 4 जाणांक किडनीची पिडाक गूण जावंक एकल्याचें कार्य बऱ्या तरान जावंक 4 जाणां मुखार शिकपाक बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळोवंक 20 आनी 13 मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक 19 जाणांक मेडिकल परीक्षा बरी तरान जावंक 20 जाणांक हेर कुटुंबाच्या गरजां खातीर मागतात 13 नाना तरांचे समस्या इत्यार्थ जावंक 13 जाणांचें वाहन बऱ्या तरा मोलाक विकून वचोवंक आनी 21 जण मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता अर्गां तुका सोमियान जेजू वगळाप तुका सोमियान जेजू महिमा तुका सोमियान जेजू अरदान तुका सोमियान जेजू समर्पण तुका सोमियान जेजू हालेलुया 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 सक्रमेंताचें बेसांवकणें या Itiavoda Sacramenta Sostagnaman Koruya Urvilatya Rupa Botla Novioriti Adharya Sorbon Vicha Askapishvya Bavartace Boltivia Zaseva Pa Tasen Puta Ullasani Stutiza Podvi Mahima Sasna Sasna Yekastalyan Harsita Tukado Gaija Spirit
समासमीना वळता प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला आहे तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बघा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर तूं जी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना आमेन.